केन्ना लिस्ट येता तुमची अजून लिस्ट अजून आउट जावंक ना. झडपीचे कॅन्डिडेटीचे लिस्ट आसा ते रोखडेच म्हणजे ज्या दिसा इलेक्शनाचे परिपत्रक येतले नोटिफिकेशन येतले कोड ऑफ कंडक्ट तेन्ना करतले त्याची एक मिटींग जावपाची आसा. त्या मिटींगेक सगळे गजाली जातल्यो. काँग्रेस म्हणटा की तुमी डिक्लेअर केल्या म्हणून ते स्ट्रॅटेजी आमी कित्याक दाखोवंक तांकां? ते डिक्लेअर केल्यार तुमकां तेंची स्ट्रॅटेजी करतले आनी मागीर तुमी चेंजीस करतले म्हणून अशें तांकां आपले एक वेगळो मुद्दो आसा तो कसो राजकीय हाजो तो तांच्यांनी मांडला. ओके. आमी भारतीय जनता पार्टीचे एक पार्टी म्हणून एक जी प्रक्रिया आसा त्या प्रक्रियेनूच वतले आनी तातूंत भितर कसले राजकीय डावपेच आसा कितें आसा ते खंय उघड करपाक वतले ते आमचे डावपेच आसतले. कोणें कितें म्हणून उलयल्लें ते म्हणजे कितें म्हणटात ते हेंच करा मरे तेंच करा म्हणून तुवें सांगलें तें करपाक ताणें सांगलें तें करपाक आमी ना. म्हणजे ते आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष ते जे कोण उलयताले तांकां जाल्यार पार्टीक येवपाक दारो उक्तीं आसा कळ्ळें. ते प्रत्येक वेळार ते दडयत आसा दारां आमी येता म्हणून काँग्रेस किंवा बाकीचे सगळे कळ्ळें. सगळे वटेच्यान कांयच जावना म्हणून मागीर कितें फ्रस्ट्रेशन आसा पळय न्ही तें उलयता आनी कांयच ना तें उलोव तांकां. पूण आमी बरें निश्चित आसा आनी ह्या सगळ्या गोष्टीचेर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचेर कांयच परिणाम जाना. कारण कार्यकर्तो हो खंबीररित्या पार्टीचें काम करीत आसा. तो पार्टीचें काम करता. ताणें आपले कार्यकर्त्यांनी आपलें सर्वस्व ह्या पार्टीक दिल्लें आसा आनी म्हणून तो निश्चित आसा की भारतीय जनता पार्टीचे वरिश्ठ जे आसा ते योग्य निर्णय घेतले. वन मोर थिंग एज अ